आयज न्यूज मिडिया कडेन उलोवपाचो हेतू म्हणल्यार आमच्या ह्या भलायकी केंद्रात प्रधानमंत्री जन औषधी केंद्र सुरू जाला आणि प्रधानमंत्री जन औषधी केंद्र तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतलें की सगळ्यात स्वस्त दरात जी वखदां बाकी कडेन खूब म्हारग आसता ती वखदां हांगासर मेळटा. सांगपाचें जाल्यार हांवें आतांच अशें म्हाज्या बापाय खातीर वखदां व्हरपाक आयिल्लो. भायल्या फार्मासीनी जी वखदां 400 रुपया स्ट्रीप आसता म्हणजे 30 टॅबलेट्स आसता ते हांगासर जवळपास 120 रुपीसान मेळटा. अशें फॉर एक्झाम्पल कॅल्शियमाचे वेगवेगळे ब्रँड्स आसता त्या ब्रँड्साचे तुमी जर वचपाक लागत जाल्यार 400, 500, 600 जसलो बरो नांवाजलो ब्रँड तिचे चड रेट पूण वखद तेंच आसता. हांगासर आमी अशेंच त्या फार्मासिस्टाक विचारलें की बाबा कॅल्शियमाची रेट कितें, तर तो म्हाका सांगता की कॅल्शियमाच्या स्ट्रिपीची रेट 8 रुपया. तर तुमी इमेजीन करपाक शकता की नॉर्मली जी वखदां अशी मेळटा जाल्यार आमी खुबशे लोक आसता गरीब आसता, गव्हर्मेंटा कडेन एक फावटी तो स्टॉक आसना गुळयांचो. अशा वेळाचेर तुमी काणकोणचे जर कोणी आसत जाल्यार काणकोण भलायकी केंद्रांकच जी फार्मासी आसा तेच्या सायडीनूच प्रधानमंत्री जन औषधी केंद्र ही फार्मास सुरू जाला. तुमी थंयसर येवन तुमचे पयशे जे चड मोडटाले भायर ते कमी मोडून तीच वखदां तेच सगळे जे कितें आसा ते गूण सगळे जे वखदाचे ते तुमकां मेळटले स्वस्त दरान मेळटले. आनी ही फार्मासी आमी तशें विचारलें तेका तो म्हणपाक लागलो की 24/7 ती चालू आसता. हॉस्पिटलान केन्नाय आयला हॉस्पिटलाचें दार ओपन आसता तशें फार्मासीचें दार ओपन आसता. तर अवश्य विजीट करची. आणि आमी हें सगळें सांगता म्हणून बाकीच्या प्रायवेट फार्मासीनी कांय आक्षेप घेवचो न्ही, कारण आमी जनतेच्या भलायकी खातीर सांगता, जनतेच्या फायद्या खातीर सांगता. देव बरें करूं. आनी हातूंत कितले पर्सेंट लॉस कमी रेटीन मेळटा? आमी आसात तेका इन्क्वायरी केली आनी भायले आमी मेडिसीन विचारले जाल्यार ऑलमोस्ट 60 to 70% रेटी भितर डिफरन्स आसता. म्हणजे भायर समज जर 100 रुपया मेळटा जाल्यार हांगा ती 28 ते 30 रुपया मेळटा वखदां. तीच वखदां तेच केमिकल कॉम्बिनेशन पूण हांगासर कमी रेटीन मेळटा. प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधी परियोजना ह्या संदर्भात हांगा एक फॉर्मास काडली आसा आनी ही फॉर्मास जी आसा ही गरीब लोकां खातीर खूब बऱ्याक पडटली. कारण आयज गव्हर्मेंट प्रत्येक जाणटे मनशाक 2000 रुपया दिता आनी जे चडशे वखदां घेतात ते वखदाकूच काबार जाता. पूण हांगा ज्या फार्मासीन आमी आयल्यात ह्या फार्मासीन जवळ जवळ 40 ते 60% डिस्कावंट आसा आनी त्या डिस्कावंटाचेर हांगा वखदां खूब सवाय मेळटात. ही योजना सरकाराची आसा आनी ही ऑल इंडिया सर्वीस आसा. 24/7 जी आसा ही सर्वीस मेळिल्ल्या कारणान लोकांनी जाता तितले लोकांनी हांगा येवचें, कारण ही योजना चालू उरपाक जाय, सरकाराक हाजो फायदो जावपाक जाय आनी पब्लिकेक जावपाक जाय. आनी जेन्ना तुमी काटकसर करून तो पयसो दवरतले ते तुमकां फुडाराक केन्ना बऱ्याक पडटलो. आनी जर तुमी हांगा येवन जर औशधां घेत जाल्यार आमची सरकाराच्यो ज्यो फार्मासी आसात त्योय बऱ्यो चलतल्यो आनी ज्या लोकांक मानधन सरकाराचें मेळटा तातूंतल्यान बरे पैकी वखद घेवन आनी तांचें सेविंगूय जातलें. ताका लागून प्रत्येकानी ही जी योजना आसा प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधी परियोजना ह्या फार्मासीक मदत करची आनी तुमी स्वताचोय बी भवितव्य उजल करचें अशें आतां मागणी केल्या. इन गोवा खातीर विशांत गांवकार, काणकोण.